भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याच्या जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागला प्रार्थना सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. जेजू ख्रिस्तताई मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुमकां समेस्तांक ह्या मागण्यांत स्वागत म्हणटा. देव आमचो बाप जावन आसा, काकुळतीचो बाप तो आमकां सर्वांक ताची काकुळत सदांनीत मेळटा. आयची बसवणी जावन आसा 359. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 6 वळू 2 म्हणटा, आईन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें, सडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. होस तो आईन काळ, होस तो सडवणेचो दीस. वय मोगाच्यानो, आतां आमी दैवीक काकुळतीचो आयतार समारंभ आसांव. त्या देखून दैवीक काकुळत जावन आसा आमचो सडवणेचो दीस. होस आईन काळ आमी कुरपेच्या वर्सांत जियेतांव. तर मोगाच्यानो, आमी आज दैवीक काकुळतीचो आयतार सुरू करता आसतना देवाची दराळ आशिर्वादां आमचेर आमी मागया. आज सगळ्या संवसारान दैवीक काकुळतीचो तेर्स म्हणटात. देवाची काकुळत कितें म्हणून आमकां ती कळीत आसा. देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की ताच्या आमच्या सडवणे खातीर ताच्या एकल्याच पुताक आमकां ओपून दिलो. जेजून ह्या संवसार येवन आमची सडवण केली. मोगाच्यानो, कितलेय कश्ट ताका सोसूंक मेळ्ळे सावंदी. देवसरान इतलें ताका नाडलें जालें री, तो कठीण थीर रावलो, अखेर पर्यंत थीर रावलो. ताणें एक शब्द समेत म्हणलो ना, ह्या एक पातक ताणें केल्लें ना. त्या देखून ताणें आमची सडवण केली. एक बलिदान जावन, एक शेळी जावन, निर्मळ नितळ शेळी जावन ताणें आमकांच आपणाक अर्पीत केलो. त्या देखून आमची सडवण जाल्या. मोगाच्यानो, देव जाणा आसलो ह्या संवसारांत कोणीय मनीस नातुल्लो, कोणी देवा तें विरोध केल्लें तें पापाक पातकाक परीकपण दिवच्या खातीर कोणूच मनीस ह्या संवसारांत नातुल्लो. कित्याक समेस्तांनी पातक केलें म्हणून आमकां वांजेल सांगता. त्या देखून देवान मनशाक आपणाच्या प्रतिरुपांत केल्ल्या देवान मनशाचें रूप काणगोन आमची सडवण केली.
कित्याक एक निर्दोश बलयेची गरज आसली. जेजून कथा वेण ताच्या काळजा मारिफात ताणें पातक करिनातल्या वरवीं ती बलयेच्या रुपान ताचें रगत आमकां ताणें दिलां. मोगाच्या कुर्सार मरता आसतना थंय एक विशेश गडीत आमकां पळोवंक मेळटा. तें जावन आसा जेजून कठीण कश्ट सोंसल्या उपरांत आपणाचो आत्मो देवा बापाक समर्पीत केलो. ताच्या उपरांत तो मेल्ल्या उपरांत कुर्सार थंयसर घडता एक घडीत. एक सोल्जर एक व्हडलो भालो खाणगून ताच्या खडवळा भितर तो घालता आनी थंयसर ताच्या काळजा थावन वळोन येता रगत आनी उदक. सुदैवांच्या नियमा प्रकार रक्तांत जीव आसा, रक्तांत जीव आसा आनी जेजून आमच्या सडवणे पासत ताचें रगत आमच्या खातीर वरयलां. द लास्ट ड्रॉप ऑफ हिज ब्लड, ताचे आख्रेकेचे एक थेंबो रगत समेत ताणें आमच्या सडवणे खातीर दिला. संपूर्ण तरान ताणें आमचे वयर काकुळट दाखयल्या. त्याच रक्ता वरवीं आमकां सडवण मेळ्ळ्या. मोगाचें तें घडीत पळोवंक गेल्यार सादारण दिसता, पूण दैवीक काकुळतीच्या रुपांत आमी पळोवंक जाल्यार देवाची काकुळट विचित्र जावन आसा. आपणाक कितेंच ताणें फाटीं दवरूंक ना. संपूर्ण तरान आपणाचो संपूर्ण जीव ताचें रगत आमच्या सडवणे खातीर ताणें दिलां. तीस काकुळट आमकां सदांनीत मेळटा. पवित्र सक्रामेंता खाल आमकां ती काकुळट पवित्र सभा सदांनीत आमकां दिवंक आशेता. 7 सक्रामेंत आसात मोगाच्या. ह्या 7 सक्रामेंता मारिफात देवाची काकुळट सडवडदारान केल्ली ती सडवण आमच्या जिवितांत आमकां मेळटा. कुरपे वयर कुरपा आमकां मेळ्ळ्या म्हणटा सांजू हांव. देवाच्या ह्या बलिदाना वरवीं जेजून केल्ल्या कुर्सार मरुल्ल्या बलिदाना वरवीं आमकां कुरपा वयर कुरपा मेळ्ळ्या. तीस कुरपा सक्रामेंता काल आमकां मेळटा. केदळ आमी बावतिस्म काण घेता, आमी देवाची भुरगीं जाता, ही कुरपा आमकां मेळटा. आमी आब्बा बापा म्हणून आपोवंक शकता. तशेंच मोगाच्यानो कुमगाराच्या सक्रामेंतांत सुमी जेजू संपूर्ण तरान म्हज्या काळजांत येता, म्हज्या जिवनांत येता, म्हजो तो रक्षण करता. ताची उतरां जावन आसात, कोण म्हजें मांस खाता, कोण म्हजें रगत पियेता, ताका हांव ससनाच्या जिविताक उठयतलो म्हणलो बरवोसो त्या सोम्यान म्हाका दिला, तुका दिला. तर जिविताक आमकां समेस्तांक उठोवंक आसा न्ही गे, त्या ससनाच्या जिविताक आमकां समेस्तांक पावोवंक आसा न्ही गे. तर मोगाच्यानो आमी सदांनीत कुमगार खाण घेत जाय, पातकां आमची वळखां जाय. आनीक सक्रामेंत जावन आसा कुमसारीचो सक्रामेंत. ह्या सक्रामेंता काल त्याच रक्ता मारिफात आमकां धुवन नितळ जाता आमी. सांजू हांव उगडापणाच्या ग्रंथांत अध्याय 7 वळ 13वी 14वी अशें मुखार सून सांगता. थंयसर दोवे दगले नाशिल्ले, सुमार जाण आशिल्ले. तांकां ते कितले म्हणून गुर्तूच ना, तितले व्हडलो संको थंयसर आशिल्लो. ते दळा जुवांक सांगतात, दीज आर दे हू वॉश्ड देयर रॉब्स विथ द ब्लड ऑफ द लॅम्ब. शेळयेच्या रक्तान तांचे दगले तांणी धुवन नितळ केल्यात म्हणून जुवांक तो मुखेली सांगता. मोगाच्यानो कुमसारीच्या सक्रामेंता खाल आमी वचून आमची पातकां रडिल्ल्या वेळार संपूर्ण तरान त्या सडवणेचे रगत आमकां धुवन नितळ करता. देवाची काकुळट आमकां तयार आसा दिवंक देव, आनी ती काकुळट आमकां सदां मेळटा. कितलीं जाणां आमी कुमसाराक वचूंक वचना,
मोगाच्यान एक सुटावें गुमसार जायन जाल्यार कंडी जावन ती काकूळत आमकां मेळटली. तशेंच क्रिस्माच्या सक्रामेंतांत म्हज्या समोर्ती खातीर, म्हज्या भावार्था खातीर, भरवश्या खातीर हांव मोरोंक सयत तयार जाता. कित्याक पवित्रत्मेच्या बोळांत हांव भरतां. तशेंच काजारीच्या सक्रामेंतांत जेजू आमच्या सांगाता रावता, घोव बायलां सांगाता रावता, संपूर्ण ताचें जीवन संपूर्ण एक फावयता. तशेंच वर्दीच्या सक्रामेंता खाल एक मनीस आसलो जेजूस जाता, इन पर्सोने क्रिस्ती जाता. तशेंच आमच्या मरणाच्या वेळार, आमच्या कश्टा वेळार आमकां तें लावन आमकां घटाय मेळटा, परतांनी भलायकी मेळटा, आमची पातकां दोन नितळ जातात. हें सकट जावंक कारण जेजून कुर्सार दावन वरयलेलें तें रगत जावन आसा. तेंच सांत फावस्तिनान पळयल्लें. थंयसर तिणें केल्ल्या त्या पितुरांत आमकां पळोवंक मेळटा जेजूच्या काळजांतान वळटा रगत आनी उदक. बावतिस्म आनी जेजूचें रगत आमकां जिवीत दिवचें जावन आसा. तीच जावन आसा देवीक काकूळत. सोम्याची काकूळत आमकां मेळ्ळेल्यांक तीच काकूळत आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय. मोगाच्यानो कितलीं जाणां आसात आमी सांगता हांव खंडीत तांकां बोगसिना, हांव खंडीत ताका बोगसिना. ताणें म्हजे विरोध कठीण पातक केला, म्हजे विरोध मस्त उलयला, हांव ताका बोगशिना म्हणटात. पूण दैवीक काकूळत आमकां समेस्तांक बोगशिता. त्या देखून सोम्यान सांगलां कशें तुमी एकामेकाक बोगशितात तशें तुमचीं पातकां बोगसतालीं. तर मोगाच्यानो दैवीक काकूळतीचो दीस आज आमी आचरण करतना आमी काकूळत दाखया. कोणें आमकां कश्ट दिल्यात, कोणें आमच्या विरोध पातक केला, सगळ्यांक काळजां जावन बोगसिया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, पळयतसा. कश्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कश्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या. विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा. विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां
जेजू तुका आपुय तसा तुका आपुय तसा. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव उडपीतान उलोवचें. हांव म्हजो हजबंड कुवेटान काम करनासा. ताच्या प्रमोशना खातीर हांवें मागोवंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर दिलें. त्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हज्या हजबंडाचें आतां प्रमोशन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. म्हाका टेस्टमनी दिवपाची. हांव नॅन्सी फर्नांडीस पुणेसान उलयतां. म्हाका पासपोर्ट काडपाचो आहलो आनी म्हाज्या नांवान जायते इश्यू आहले. तशेंच आधार कार्डान जायते इश्यू आहले आनी पासपोर्ट काडूंक वयता आसतना म्हाका जायती भिरांत दिसताली. आनी पासपोर्ट ऑफिसाचे भायर गेले आसतना म्हाका हांवें वर्ड ऑफ गॉड रीड करीत रावली. भिया नाकाय, घाबरो नाकाय, हांव तुजो देव, तुजें सवें आसा. आनी पासपोर्ट ऑफिसान भितर गेल्या उपरांत म्हाका कांयच भिरांत दिसली ना आनी कोणेंच कांय म्हाका विचारलें ना. आनी हांव भायर येयली. भायर येयल्या उपरांत 7 फेब्रुवारीक म्हाजो पासपोर्ट येवन घरा पावलो. हांव देवाक काळजांतान आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा. थँक्यू फादर. थँक्यू होली स्पिरीट. हांव आतां इल्लोसो वेळ तुमच्या समेस्ता खातीर मागता. सर्वेस्पर देव ताच्या काकुळतीन तुमकां समेस्तांक बरोवन दी. तुमकां तो कृपा दिवन दी. भौतिजमा वरवीं तुमी देवाचीं भुरगीं जाल्यांत. तशेंच कुंभसारेच्या सक्रामेंता काल तो धून तुमकां नितळ करून दी. तशेंच कुंभगाराच्या सक्रामेंतान सदां काल तुमच्या संगाता रावून ससनाच्या जिविताक तुमकां उठोवन दी. तशेंच क्रिस्माच्या सक्रामेंता काल जेजू खातीर मरोंक सयत आमी तयार जावच्या खातीर आमकां बळ, भलायकी आनी घटाय संपूर्ण तरान आमकां मेळोवं दी. आमच्या कश्टांत, आमच्या जिवितांत, आमी विसरल्या बेसांत आमकां सर्वेस्पर देव आदार दिवं दी म्हणून हांव ह्या दिसा मागतां. मोगाचें न्हू, हे मागणें आमी आमच्या काळजांत दवरुया आनी आमकां देवान कितें बेस दिलां ताच्या मुखांतर आमी बरें जिवन मुखारसून व्हरया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां आनी साक्स दिवंक कळाय केल्ल्याक देवा लागीं बॉक्सांनी मागतां. थोड्या म्हयन्या आदीं म्हजी भलायकी बरी नासली आनी म्हाका रिपिटेडली ताप येवन आसलो आनी तशेंच म्हजे लिम्फ नोड स्वेलिंग जाल्ले. डॉक्टर लागीं गेल्ल्या वेळार तांणी म्हाका एंटीबायोटीक प्रिस्क्रायब केलें आनी थोडे ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें. ह्या वेळार हांव मस्तू भियेली आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव म्हज्या कुटुंबा सांगाता सदांच रिपीट करनासलें. उपरांत ब्लड रिपोर्ट्स आयिल्ल्या वेळार म्हज्या ब्लडांत आयर्न लो आसा म्हूण कळोन आयलें. ताका हांवें सोमार ट्रिटमेंट काण गेलें. ताचे उपरांत हांव संपूर्ण जावन बरी जाली. इतलें व्हड अजाप केल्या देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. आमेन. Praise the Lord. Good evening, brother. I am Marita calling from Hyderabad. I would like to give my testimony of my son who was jobless for a year. Then I took the word of God from the Divine Mercy Center. They gave me the word of God. Day and night we prayed, and I always listen to the your prayers morning, afternoon, night. Brother, to tell you, I feel like crying, but the Lord has blessed me miraculously and my prayers have been heard through my cry. As the Father was lifting the sacrament, and you have said on Friday, you will get the good news. And that same very moment, my son called and told me that he got the job and the mail has come to join. I thank Lord. I thank you from the bottom of my heart, Jesus.
wiped away my tears. The second testimony, I had serious neck pain, and day and night I was repeating the word of God, and my neck pain is healed. And the third testimony, my husband is always not well. Something or another, pains and sufferings I have going on crossing, but I never left my Jesus. He always healed him and kept him safe. I thank you, Jesus, for blessing my family, my children. I thank Brother Prakash and his entire team for praying for us and bringing us close to Jesus. I thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, amen. क्रिस्त लॉर्ड. हॅलो ब्रदर. म्हाका चेड्या 4 म्हयन्यापासून काम नासलेलें. वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें म्हाका रिपीट करीत आसलें हांव. आतां काम बरें फावो जालां ताका. कामाचेर भरपूर आशिर्वाद मागो म्हणून मागता. आनी दुसरी साक म्हाका पोटान 2 दीस ओंकार उलटी सुरू जालेली आनी वर्ड ऑफ गॉड वाजून म्हाकाय बरें जालें आनी जायते सानून उपकार म्हाका मेळ्ळा. आनी तशी ब्रदर अल्टिमा की मागण्यान भरपूर आशिर्वाद घाल म्हणून मागता. आमचे पासत मागलेले. हालेलुया. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर, देवाक हांव अर्गां दिवंक म्हाका थँक्स गिवींग जाय. कित्याक म्हणून सांगल्यार म्हज्या पेंगट्यान मस्त दूख आसलेली. मस्त दुखतालें म्हाका एका सायडीन. कित्याक म्हळ्यार म्हजें ऑपरेशन एका सायडीन जालां आनी तें म्हजें तें बॉल बसयला सडकाला. तो मस्त दुखतालो म्हाका आनी दूख पडटाली म्हज्या पेंगट्याक. आतां मस्त बरेंपण आसा. देखून चड आनी चड देवाक हांव अर्गां दितां काळजांत हांव. 3 वरांच्या मागण्याक हांव मागतालें देवा म्हजी काकूळट कर म्हणून. आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें म्हजी पेंगट्याची दूख म्हजी वसना म्हणून. आतां पेंगट्याची दूख गेल्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां काळजांत हांव. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. ब्लेस जीसस. दुसरें टेस्टिमनी कितें म्हणून सांगल्यार म्हाका मस्त दवय येतालें आंगांत हांव. मस्त देवाक हांव अर्गां दितां. कित्याक म्हळ्यार 3 वरांच्या मागण्याक हांव मागतालीं की म्हजें दवय गेल्यार पुरो म्हणून. मस्त म्हाका विकनेस लागतालें. आतां म्हजें दोळ्याचें बंद जालां देखून अर्गां दितां काळजांत हांव. तिसरी टेस्टिमनी कितें म्हणून सांगल्यार म्हजो घोव एक फावटी पडुल्लो. ताका मस्त पेंगट्यान दूख आसलेली. ताची पेंगट्याची दूख वचनासली. तो बेल्ट घालतालो. आतां ताची बेल्ट काडून उडयलां ताणें. आतां बरो जाला. पेंगट्याची दूख ताची बरी जाल्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां काळजांत हांव. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. मोंती उडयता मीरा रोड. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. ब्लेस जीसस. ग्लोरी बी टू हिज. हालेलुया. हालेलुया. जाणा जीसस.